मगज छबाओ बिन्यानु आमका हरेकल्याक मेज म्हळ्यार चड मोगाचे आनी आमी सबार लोक दिसा दिसपट ते मिसाच्या बलिदानांत वा आयतराच्या मिसाच्या बलिदानांत चुकनासतना आमी भाग घेता आनी आमी हरेकलो पातयता जेजू ह्या येवकरिस्तान खरोच हाजर आसा म्हण. आनी ह्या दिसांनी लॉकडावन जाला, इगर्जां बंद जालात, मिसान भाग घेवचे एक अवकाश आमकां ना. जाल्यारय ऑनलायन मिनिस्ट्री आसल्यान जायते लोकांक आमकां जावं दी दिसा दिसपट ते मीस आयकूंक वा आयतराचे मीस ऑनलायनार आयकूंक आमकां एक अवकाश आसा. आनी अशें आमचो भावार्थ, आमचें देवासांव, आमची भक्त आमी व्यक्त करूंक आमकां साद्य आसा. आनी आज सगळी पवित्र सभा कार्पोस क्रिस्ती वा जेजूच्या बोपोयत कुणी रक्ताची दबाची परब आचरण करता. आनी भाग्यवान त्रिंदादीच्या आयतराच्या ह्या दुसऱ्या आयतरा हें फेस्त आचरण करूंक जाय म्हूण पवित्र सभेन आमकां आदेश दिल्लो आसा. आनी ह्या फेस्ताची सुरवात 1240 बिशप रॉबर्ट लिन्शे म्हणल्या ताच्या दियेसिसीन ताणें आरंभ केलें. आनी जेजू पवित्र युक्रिस्तांताचो जेजू 1022 आनी 1258 सुमार पोटी भाग्यवंत जुलियनाक तो दिश्टी पडलो आनी पवित्र येवक्रिस्तान ताचें हाजीरपण ताणें व्यक्त केलें. आनी ह्या ताच्या पवित्र येवक्रिस्ताक विशेश मान दिवंक जाय आनी विशेश फेस्त आसा करूंक जाय म्हूण ताणें तिका सांगलें. आनी ही बिस्पाक कळयता आनी बिशप आपल्या दिसीसीन हें फेस्त आरंभ करता. आनी सबार वर्सा उपरांत होच बिशप पवित्र सभेचो पाप सायब जाता. उर्बन चवथो म्हणलेलें तो नांव घेता. आनी अशें 1260 तो हें फेस्त जागतीक मट्टार आचरण करूंक जाय म्हूण आदेश दिता. आनी जेन्ना हें फेस्त पवित्र सभेन आचरण करूंक तो एक आदेश दिता, ह्या फेस्ताक सहज जाल्ली वा लक्ती जाल्ली लिटुर्जी तयार करूंक जाय आसलें आनी येवक्रिस्ताच्या आराधना खातीर विशेष गायन रचूंक जाय आसलें. आनी त्या टायमाचो प्रसिद्ध सांत जावन आसलो थॉमस आक्वायनस, ही जबाबदारी ताका तो दिता. आनी हो थॉमस आक्वायनस ह्या फेस्ताक सहज जाल्ली लिटुर्जी बरयता आनी तांतुम एर्गोम वा येदेवाडा साक्रामेंता म्हणलेलें गीत तो रचता. आनी हें रचलें सगलें पळोवन जेजू चड खुशी जाता. आनी अशें एक दीस नेपल्सान ताच्या जाग्यार भाग्यवान थॉमस आक्वायनस आपल्या डॉमिनिकन कॉपेलान तो मागणें करतासतना ताचो साक्रिस्तियन लिपून ह्या सांताक पळयता हो कशें मागणें करता म्हूण. आनी हो मागणें करतासतना ताका वाऱ्याचेर वयरूच दवरलेलें हो साक्रिस्तियन पळयता. आनी थंयसर क्रुसिफिक्स जावन जेजूचो ताळो ह्या भाग्यवान थॉमस आक्वायनस आकूंक मेळटा. आनी जेजू म्हणटा ताका, तुवें भोव बऱ्या रितीन युक्रिस्ताची लिटुर्जी बरयला, गायन तुवें बरयला, तर म्हजे थावन तुज्या ह्या बऱ्या कामाक कितें उपकार तूं आशेता. आनी भाग्यवान थॉमस आक्वायनस म्हणटा, सोमिया म्हाका तूं साय. आनी जे ताच्या एक आपोण्या प्रमाणे ताच्या एका आशे प्रमाणे जेजू ताका आपलें एक खुशी दिता. आनी डिसेंबर 1270 तो मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना थॉमस आक्वायनस थंयसर जेजूचें दर्शन तो पळयता. आनी ह्या दर्शनान तो म्हणटा, आपल्या जायतीं बरपां बरयलात आनी सगळ्या बरपां व्यर्थ जावन आसा, कित्याक ह्या दर्शना मुखांतर हीं बरपां सगळें कांयच न्ही. आनी देखून ताच्या सॅक्रेटरीक तो म्हणटा, आयच्या दिसा उपरांत हांव म्हजें पेन आनी हातीन घेवचो ना आनी खंयचीं हांव बरपां बरोवचो ना. आनी चरित्र आमकां सांगता सुमार 2 उपरांत भाग्यवान थॉमस आक्वायनस देवाधीन जाता. आनी हें जावन आसा येवक्रिस्ता विशयान व्हडल्यांचें व्हडलें आश्चर्य. आनी येवक्रिस्तान जेजू खरोच हाजर आसा म्हणल्याचें आमकां एक रुस्वाद आनी साक जावन आसा. तर येवक्रिस्त म्हळ्यार हांव आज कसो समजता आनी आमी हें एक सत समजूंक पोरण्यासोल्यान आमी गेल्यार पोरण्यासोल्यान ताणें 4 सॅक्रिफीस भेटयताले. पयलो जावन आसलो शांतीचो साक्रिफीस आनी हो साक्रिफीस विशेश रितीन देवाची पदवी, देवाची महिमा जाणा जावन देवाक ते आराधन करच्या इराद्यान हो साक्रिफीस ते भेटयताले. दुसरो जावन आसलो आमी म्हणटा अर्गां बलिदान, अर्गां बलिदानाचो साक्रिफीस. आनी देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर देवाक अर्गां जावन हो साक्रिफीस ते भेटयत आसल्यो. आनी तिसरें जावन आसले पापकांच्या पोरतोवणे खातीर विशेश रितीन
तानी दोन शेळी घेत असले वर्षाक एक पोटी एक शेळेचेर तांचे हात दवरताले आनी एक शेळी देवळांत वसून ताका जिवेशमान ताचे रगत पवित्र स्थानार शिंपडावन लोकांचेर शिंपडावन अशें पापकांच्या परतवणे खातीर सॅक्रिफीस पेटयताले आनी निमाणें जावन तांणी देवाचो आदार सोदून ते सॅक्रिफीस पेटयताले आनी अशें चार रितीन म्हत्वाचे सॅक्रिफीस पोरण्या सोल्यान ते पेटयताले जेन्ना आमी नव्या सोल्यान येयल्यार युक्रिस्त कितें म्हणलेलें आमकां विशेश रितीन संक्षिप्त रितीन कोरिन घरां बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 11:23-24 भाग्यवान पावल स्वस्थ रितीन आमकां सांगता जेजू निमाण्यार जेवणार आसतना आपल्या हातान तो उंडो घेता आनी वाईन घेता आनी तो म्हणटा ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत म्हज्या उगड्याचो करात हांव येसर हें तुमी संभ्रमतल्यात आनी हांगासर आमी पळयता युक्रिस्ताचो एक संक्षिप्त विवर युक्रिस्त कितें म्हणलेलें विवरण दिल्लें आमी पळयता आनी युक्रिस्त जावन आसा जराल रितीन सॅक्रिफीस आनी जेजून केलेलो व्हडल्यांतलो व्हडलो सॅक्रिफीस आनी ह्याच खातीर वातिकन महासभा म्हणटा युक्रिस्त जावन आसा क्रिस्तांव जिविताचें उगम आनी केंद्र जावन आसा आनी संक्षिप्त रितीन युक्रिस्त कितें म्हळ्यार जेजून खस सोसून मरण सोसून जीवन जालें हेंच ताचें एक संभ्रम आमी युक्रिस्ताच्या बलिदानान विशेश रितीन परतून परतून आमी आचरण करता तर युक्रिस्ता तावन आज आमकां कितें बरेंपण फावो जाता आनी हांगासर हे परी आमी पळयता पयलें जावन आसा युक्रिस्ता मुखांतर आमी क्रिस्ता थंय एक जाता जो सवांजेल अध्याय 50:7 आमी वाचता जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता हांव ताचें थंय एक जाता आनी तो म्हजे थंय एक जाता हांगासर क्रिस्ता आनी आमचो एकतार आमी पळयता भाग्यवंत पावलो कोरिन घरां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 50:4 तो म्हणटा एकच वांटो एकच वायन पूण सबार लोक आमी हातूंत वांटो घेता आनी हें परतून जेजू थंय आमचो एकतार प्रस्ताप करता दुसऱ्यान आमी पळयता युक्रिस्त आमचे थंय दादूसकाय वा संतोसकाय हाडटा आमच्या जिवितांत जायते समस्या आसूंक पुरो मनस्ताप करूंक पुरो कितलेय प्रॉब्लेम आसूंक पुरो थंयसर युक्रिस्तान भाग घेल्यार आमकां शांती समाधान फावो जाता आनी तिसऱ्या आमी पळयता युक्रिस्त ल्हान ल्हान पातकां बोक्षिता ह्या पातकांचेर जैत करूंक आमकां आदार जाता इट हॅल्प्स अस टू ओवरकम विनियल सिन्स आनी हांगासर आमी पळयता ल्हान ल्हान पातकाचेर आमी जैत वरयत आनी मुखार आमी पळयता युक्रिस्तांत जेजू आमकां पवित्र आत्म्याक बसयता आनी आमच्या मिसाच्या तिसऱ्या युक्रिस्तेक मागण्यांत हो उल्लेख वा हे एक आमकां एक बासावणी केल्ली आमी थंयसर पळयता आनी निमाणें जावं युक्रिस्त आमकां सासनाचें जिवीत बसयता मरण शाश्वत न्हय जो कोण युक्रिस्तांत भाग येता ताका सासनाचें जिवीत तो निरंतरी देवा थंय जियेतलो म्हणलें थंयसर जिजून बासावणी केल्ली आमी पळयता आनी हें जावन आसा जराल रितीन युक्रिस्तातावन कितें आमकां बरेंपण फावो जाता आनी निमाणें जावन आमी पळयता युक्रिस्ता विसान पाप साहेब कितें सांगतात आनी भाग्यवान सो पावल दुसरो म्हणटा युक्रिस्तान जो कोण भाग घेता तो एक शारोती जावन एक श्रेश्ठ व्यक्ती जावन भाग्यवान जावन जिवंक ताका साध्य आसा आनी पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 म्हणटा जर युक्रिस्त ना पवित्र सभा आसना देखून हें जावन आसा जराल रितीन युक्रिस्ताचें म्हत्व आमी कशें समजीत तर आज हो युक्रिस्त आमच्या जिवितांत आमी कशें जियेता वा जेजूचें हाजीरपण ह्या युक्रिस्तांत आसा म्हण आमी कशें समजता पयल्यान पयलें एक याजक जावन एक धार्मीक जावन एक युक्रिस्ताचो विशेश मणयारी जावन लायक जावन आमी हरेकलो एका वा अनेकरावी रितीन आमी युक्रिस्तांत भाग घेता याजक युक्रिस्त भेटयता विशेश मणयारी युक्रिस्त लोकांक वांटूंक आदार दिता आनी इतर लोक आमी युक्रिस्तांत भाग घेता पूण हो युक्रिस्त आमच्या जिवितांत आमी कशें जियेता सबार पटी हें मीस संभ्रमचें वो मिसांत भाग घेवचें आमकां सदांचें जालां देखून आयच्यान ह्या फेस्ता विशेश रितीन जेजू हातूंत खरोच हाजर आसा म्हणलेलें गंभीरता आमी समजून युक्रिस्तांत आमी बऱ्या भशेन भाग घेवंक प्रयत्न करया दुसऱ्यान इंग्लिशान आमी म्हणटा मास इज एन डेड गो इन द पीस ऑफ क्रायस्ट मीस जालें तुमी शांतीन वा क्रिस्ताच्या शांतीन वसात देखून मीस इगर्जेंत अखेर जाता पूण हें आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समुदायान आरंभ जावंक जाय आज कितें घडता सगले मी इगर्जेंत येतात गायन आमी म्हणटा मिसांत भाग घेता कुमदार आमी शेवता पूण पाटी घरा गेल्या उपरांत आमच्या पेल्या थंय मनस्ता आमच्या कुटुंबांत एकामेकां थंय आमी समा आसनात आनी अशें आमी युक्रिस्ताक तत्विरोध जावन जिवता देखून युक्रिस्तान खरोच हाजर आसा म्हणलेलो युक्रिस्ताचो स्पिरीत आमच्या कुटुंबांनी जिवंक आमी प्रयत्न करया आनी निमाणें जावन आमच्या वैयक्तीक जिवितांत
आमच्या वैयक्तिक जिवितांत येवक्रिस्ताचें हाजीरपण कशें आसा, जेजू हा येवक्रिस्तान खरोच हाजर आसा म्हूण हांव आज कसो जियेतां। जावं दिमिसाक येता आसतना बरें न्हेसण, जावं दिमिसाक येता आसतना फावो ती तयाराय, जावं ती येवक्रिस्त सेवच्याक एक बरो कुमसार। आनी हाका भाग्यवान पावलो कोरिंथरां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 11:27 म्हणटा, जो कोण खरी तयाराय नासतना जेजूचें उंडो सेवता वा खास चितावन पियेता तो ताचेरच ख्यास मागून घेता। देखून हीं उतरां गंभीर आमी घेवया, जेजू युक्रिस्तान खरोच हाजर आसा म्हणलेलें आमी समजुया। आनी ह्या कार्पोस क्रिस्ती जेजूच्या भोवपयत कुडी रक्ताचें फेस्ताचें एक वर्तेपण गंभीरता समजून येवक्रिस्तान क्रियात्मक रितीन क्रियाळ जावं, जेजू खरोच हाजर आसा म्हूण भाग घेवं, आनी आमचें जिवीत येवक्रिस्ताचें जावं जिवंक तोच क्रिस्त आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। आमेन।